पंचायत वेंचणुकेच्या अर्जांची छाननी 14 अर्ज भायर बार्देशांतले सगळ्यांत चड 5 अर्ज अपात्र, 5723 अर्ज व्हॅलिड। आज उमेदवारी अर्ज फाटी घेवपाचो दीस, 10 तारखेक मतदान। आरोग्य खात्याची मंकी पॉक्स तयारी, जिल्हो उपजिल्हो हॉस्पिटलांनी 2-2 खाटी, कोविड शिष्टाचार पाळात, आरोग्य खात्याचो उलो, केंद्राचो राज्यांक अलर्ट। मोदी एट 20 पुस्तकाचेर पणजे बीजेपीन घडोवन हाडले चर्चासत्र, नरेंद्र मोदीच्या 20 वर्सांच्या राजकी कारकिर्दीत गुजराताची उदरगत, भारताक संवसारीक शक्त म्हूण मेळ्ळो मान, मानेस्त उलयले। आता ऑनलायन ट्रेड लायसन, बर्थ आनी डेथ सर्टिफिकेट, सर्टिफिकेटाचेर आसतली डिजिटल सय, शार उदरगत मंत्री विश्वजीत राणेची घोशणा। एंटी नार्कोटिक्स सेलान एकल्याक ड्रग्सा सयत धरलो, आरोपी कडच्यान 7,80,000 रुपया मोलाची हशीश ऑयल जप्त। नॅशनल हेराल्ड केशीत काँग्रेसीची मुखेली सोनिया गांधी आज परत ईडी मुखार, गेल्या ब्रेस्तारा 3 वरां केल्ली चवकशी, गांधीची चवकशी करता म्हूण काँग्रेसवाले देशभर सत्याग्रहार। गोंय सरकारान 10 ऑगस्टाक भौशीक सुटी केली जाहीर, पंचायत वेंचणुकेक लागून सुटी जाहीर। जाता तितलो सौर उर्जेचेर भर दियात, वीज मंत्री सुदिन ढवळीकाराचो पेडण्या वीज महोत्सवाक उलो, शेतकारांक सोलर पंप वापरपाचो सल्लो, सरकार दिता 90% सबसिडी। विधानसभेत विरोधक म्हणपा सारको एकलोच विजय, ठाम आनी अभ्यासू काँग्रेस शेळेली, पक्षाचे आमदाराक सर्टिफिकेट, गोवा फॉरवर्ड समविचारी प्रादेशीक पक्षांबरोबर। कारवारा एक्सायज खात्यान गोंयचो 65 लिटर चोरया सोरो केलो जप्त, माजाळे चेकपोस्ट 2 घरांनी धाडी, दोगांक अटक, गाडी आनी 2 व्हीलर जप्त। देशात कोविडाच्यो नवे केशी 14,830, ऍक्टिव्ह केशी 1,47,000, फाटल्या 24 वरांत 36 जाण सोंपले, गोंयांत नवे 150। झाडां सांबाळा बरोबर उपजिविका, बायोडायव्हर्सिटी बोर्डाचे गोवा शिपयार्डाचे सीएसआरान पाळी कोठंबी बागायती फळांचे मल्टी प्रॉडक्ट युनिट, गोंयभर आनीक 10 युनिटांचो प्लान। केंद्रीय रानां मंत्रालयाचो इको सेन्सिटिव्ह झोनाचो कस्तुरीरंगन अहवाल सारको ना, कर्नाटकाचो मुख्यमंत्री आमदार मेळ्ळे, केंद्रीय रानां मंत्र्याक कस्तुरीरंगन अहवालाचो जातलो अभ्यास। मडगांव फ्लायओव्हर ब्रिजा पोंदा ओव्हरलोडेड ट्रकाच्या वज्यान रस्तो खचलो, रस्त्या पोंदा आशिल्लो नालोय कोसळ्ळो, ट्रक पडलो पार्क केल्ल्या गाडयेचेर, ड्रायव्हर बऱ्यान साल्वार। 5G स्पेक्ट्रमाची बोली प्रक्रिया 2022 वा 2023च्या सुरवातेक 5G सेवा सुरू करपाचो सरकाराचो प्लान, रिलायन्स जिओ भारती एअरटेल रेसीत। गोंयच्या 4 IAS ऑफिसरांची तत्काळ बदली, संजीत रॉड्रिगीस अरुणाचल प्रदेश, संजीव गडकर जम्मू काश्मीर, यतींद्र मरळकर लडाख आनी प्रसन्न आचार्य मिझोरामात ट्रान्सफर। दरवाढ जीएसटी वेल्यान संसदेत एकसारको बोवाळ घालपी 19 राज्यसभा खासदारांचे सप्तका खातीर निलंबन, टीएमसी आनी डीएमकेच्या दरेकी 7 खासदारांचो आस्पाव। आरोग्य मंत्री विश्वजीत राणेची जीएमसीत सरप्रायज व्हिजिट, फॅसिलिटींचो घेतलो नियाळ, हॉस्पिटलांतल्यो खाटी फूल, नितळसाण ना म्हूण स्टाफाक काडलो तापोवन। विश्व चॅम्पियनशीप सिल्वर मेडल जिखपी नीरज चोप्रा इंजर्ड, कॉमनवेल्थ गेम्सांतल्यान सरलो भायर, 1 म्हयनो घेतलो विसव। भारत आड वेस्ट इंडिज तिसरी वन डे मॅच आयज. वेस्ट इंडिजेक पयलेच फावट क्लीन स्वीप दिवपाची भारताक संद.